जी अनमेन्ड जी वेसल आसा ती वेसल पाकिस्ताना साकून नाफ्ता घेवन भायर सरली. तेजे नंतर ती मुंद्रा गुजराताक त्या पोर्टाक जो नाफ्ता थोडो हाडलेलो तो खाली करून तेजे नंतर ती कलकत्ता बुडगी म्हणून ते एक पोर्ट आसा त्या पोर्टाक वचपाक वाटेर आशिल्ली. आनी वाटेर आसतना कोचीन पोर्टा कडेन तेजेर एक एक्सप्लोजन जालो. एक इंजिनियरूय तातूंत मेलो. आनीक तेजे नंतर ते इंजीन बंद पडलें आनीक तेजी एक वेगळी शोकांतिका जाली. तेजे नंतर ते इंजीन बंद पडलें आनीक ती शीप एक शीप उरली ना. नाफ्ता जो आसा 2600 मेट्रीक टन एज पर द आरटीआय रिप्लाय इट हॅज द वेल्यू ऑफ रुपीज 15 crores. ह्या नाफ्ताचो टोटल मार्केट वेल्यू जो आसा 15 crores वेल्यू आसा. आनी तो नाफ्ता म्हणटा आयज कोण कोण ते स्लज म्हणून उलयतात. तेजेर परत येता हांव वेगळो. तो पार्श्वभूमी ह्या वेसलाची जी इतली भानगड जाल्या की आमी परत परत सांगता की बीजेपी सरकार म्हणटा तो पयशे करपाक करप्शन करपाक ते कोणाकूय इकपा आसा. ते कितेंय करपाक आसात. आनी करप्शनाचें हें बोट म्हणजे एक एग्जिबिशन एक उदाहरण जें सगळें आतां गोंयभर बोवाळ जाला. आनीक ह्या बोटीचेतल्यान हेंगे करप्शन दिश्टी पडटा. आमच्या हितून कितें हाडलां काय तितून नाफ्ता सोडून आनी कितें आसा काय जेचेर आमकां देशाचेर सेक्युरिटीचेर धोको आसपाक शकता ते पयलीं आमकां देशाक सांगचें. नंबर दोन जी अनमॅन्ड शीप जेका MPT कसलेंच ऑब्लिगेशन ना तेका वेसल अलाव करपाक ते कित्याक MPT गेलें. कारण MPT ही केंद्र सरकारच्या हितून येतात. तेन्ना केंद्र सरकारान हितूंक टोटल इन्क्वायरी करची इन्वेस्टिगेशन करचें ह्या हितूंक. आनी हितूंक कोण कोण गुंतल्यात कसो करून त्या MPTचेर कोणें दबाव हाडलो तितून भितर कितलें करप्शन आनी इनवॉल्व आसा तेजेर सगळी इन्क्वायरी जावची. आनीक एनवायरमेंटल जो जर रिस्क जावपाक शकताले हें जर कितें जाल्लें जाल्यार आजुनूय सेफ ना. कारण आयज ते काडटा म्हणटाले नाफ्ता पूण आजून कितें जालें तें कांय खबर ना. पूण हें जर येदो व्हडलें प्रकरण जालें जाल्यार हेची जबाबदारी कोण घेता आशिल्लो. सो ह्या पूर्ण हेजेर म्हाका दिसता एक डिटेल इन्क्वायरी केंद्र सरकारानूय करची आनीक राज्य सरकारानूय करची आनी जे कोण हितून इनवॉल्व आसा तांकां पनीश करचें. Video journalist Sahil Mandrekar from Panjim for HCN.